ताणी सांगलें मातसो फुडें राव आनी गूगल पे कर, कित्याक फाटल्यान आनीक कस्टमर आशिल्ले. सो हे इतलें म्हणलां तोंडाक तोंड आनी हे ते सुरू तांचें, आनी गाळयो घालपाक लागले बुरज्यो ताका. आनी मागीर ते तोंडाक तोंडाक जालें आनी हात उखलपाचे हाजेर पावले आनी ते आमच्या स्टाफाक तांणी मारहाण केली. मॅटर म्हणल्यार सकाळी 7:30ची गजाल आनी तातूंत आमचो स्टाफ राविल्लो, एक 2 जाण भुरगे आयले मोटरसायकलीचेर आनी तांकां राव म्हणून सांगलें आनी गूगल पे करता तेन्ना तांकां सांगलें मातशें इल्लें फुडें रावा आनी गूगल पे करा. तातूंत तांचें तोंडाक तोंड जालें. मागीर ती कामाक आशिल्ली ती बायल मनीस, लेडी स्टाफ, सो तिच्या बरोबर हें करपाक लागलें आर्ग्युमेंट आनी हें तें. सो तिणें तें पळयना फुडें सायडीचो आनी एकटो भुरगो आशिल्लो, तुमचो स्टाफ? हय, आमचो स्टाफ. तो आयलो हेल्पाक म्हणून पळोवपाक. मागीर ताजे कडेन हें करपाक लागले. मागीर तांच्यांनी ते अशी डर्टी हँड जेस्चर्स आनी हें तें आनी मागीर ते तोंडाक तोंडाक जालें आनी मागीर हात उखलपाचे हाजेर पावले आनी ते आमच्या स्टाफाक तांणी मारहाण केली. म्हटल्यार मागीर ताजो दोळो बी इंजर्ड जालो. आतां आनी मागीर आमी पुलिसान रिपोर्ट केलें म्हापशां. ताजें मेडिकल बी जालां आतां आनी आतां वी आर वेटिंग फॉर पुलीस नेक्स्ट इन्क्वायरी. हें आतां कितल्यांक घडलें सकाळी? सकाळी सामके 7:16 बी अशें. कितें हे कोण आतां ट्युरिस्ट आसले? हे ट्युरिस्ट न्हय, हांगातले लोकलूच. लोकल भुरगे लोकल पेट्रोल घालपाक येयलेले? पेट्रोल घालपाक आयिल्ले. ओके. आनी पेट्रोल घातलें तेंच्यांनी? पेट्रोल बी घालें आनी आतां कशें नोजल दवरचो आसता न्हय तो पेट्रोल घातल्या उपरांत. सो तो नोजल दवरपाक सायडीक सरपाक जाय. हो तो भुरगो भितरलो तो सायडीक सरना. अच्छा. कळ्ळें तुका? थंयच सायडीक रावलो. सरना म्हणजे मागीर हे म्हणजे लेडी स्टाफ आशिल्ले ते कन्फ्यूज जाले. म्हणजे कळ्ळें न्हय तुका, म्हणजे अशें एक मुद्दम लागीं राविल्ल्या भशेन अच्छा. तसलें. मग तेणे म्हटलें सायडीक राव. सायडीक रावन ताणें सांगलें मातसो फुडें राव आनी गूगल पे कर, कित्याक फाटल्यान आनीक कस्टमर आशिल्लो. ओके. सो हे इतलें म्हणलां तोंडाक तोंड आनी हे ते सुरू तांचें आनी मागीर गाळयो घालपाक लागले बुरज्यो ताका. आनी मागीर हें जालें. तो जो दुसरो भुरगो आशिल्लो तो ताचो सोयरो आशिल्लो, ते बायलेचो, तुमच्या स्टाफाचो? ओके. सो ते पळोवन तो आयलो हेल्पाक. नाल्यार नॉर्मली कितें जाता, ह्यो असल्यो गजाली खूब जाता. गाळयो घालता आमच्या भुरग्यांक अब्यूज आनी हे ते करता आनी वतात. पूण ह्या स्पेशल केसीन कितें जालें, तो बींग अ रिलेटीव ऑफ हर तो आयलो हाच्या हेल्पाक म्हणून. सो मागीर तें प्रकरण वाडलें आनी तांणी मागीर हाका बरो हें केलो. कोणे पयलो हात उखल्लो कितें? पयलो हात ताणीच उखल्ला ते भुरग्यांनी? हय. जालें एक्झॅक्ट म्हणल्यार गाळयो घाल्या उपरांत आमचो भुरगो मातसो इल्लो असो आपल्या मेवणेक तर कोण असलें हें करता, हँड जेस्चर्स बुरशे आनी गाळयो घालता, जाल्यार म्हाका दिसता इट इज अ कॉमन थींग फॉर एनीबडी टू रिप्लाय. सो तांणी हाजेर हें केलें आनी हें जालें. 3 भुरगे आशिल्ले, भितरलो एकटो ताणें कांय हें ना हें, पूण ते 2 जाण आशिल्ले ते म्हाका दिसता चडूच. भितरलो तातूंतल्यान एक आनी एकटो आशिल्लो तो तर चडूच हें जालें. एका गाडयेर 3 जाण आयिल्ले? ना, 2 जाण आयिल्ले 2 गाडयांनी आनी ते तशें जालें. ओके. स्टाफाक मार लागला चड? स्टाफाक दोळो मातसो इंजर्ड जाला. ते दोतोरान ताका मेडिसीन आनी हाजिलो म्हापशां. अच्छा. आनी ती मेडिकल रिपोर्ट बी सगळो पुलीस स्टेशनाचेर पावला. ओके. आनी ते लेडीज कोण आसले स्टाफ ताका तेचेर हात बीन उखल्ला? ताजेर हात म्हणल्यार ते मागीर ताका सोडोवपाक म्हणून गेले, ते मागीर ताकाय हातापायी जाली. हातापायी जाली. ताका अशी इंजरी कांय जावंक ना, पण हें ताका ते मदीं इनवॉल्व जाले. ओके. हेचेर तुमी कंप्लेन केल्या पुलीस हय, स्टेशनाचेर? पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केल्या. आनी पुलिसांनी कितें सांगलां? पुलिसांनी आतां हांव उलयलो फोनार की चालू आसा इन्क्वायरी. सो वेटींग फॉर ना जाल्यार हांव एक 4 म्हणल्यार बी पुलीस स्टेशनाचेर वतलो परत. हे सगळे लोकल भुरगे? हे लोकल भुरगे आनी सदचे येणारे. ओके. म्हणजे हांगासरलेत? हय, बोर्राचेर आसतले ते. अच्छा. येस. कितें सांगूंक सोदता अशें तुमी? अश्यो गजाली घडत आसतात पळय, हेचेर एज अ ओनर तुमी कितें सांगूंक सोदता? पळय, ह्यो गजाली दीज आर पेटी इश्यूज एक्चुअली. जाता कशें, हें आतां पळय ऑनलायन ट्रान्झॅक्शन जें वाडलां, वीच इज अ गूड थिंग इन अ वे. कॅश कमी जाता, आमकांय बरें. पण हातूंत कशें जाता, कस्टमर गूगल पे म्हणून करपाक वता, एकदां पीन घालपाक विसरता, फुडें रावन घालता, स्टार्ट मारता आनी वता. एकदां अनइंटेन्शनलूय आसता आनी एकदां इंटेन्शनलूय आसता. पण हातूंत कितें जाता, आमचे भुरगे फारावतात स्टाफ. म्हणल्यार कशें, आतां तांकां सांगिल्लें आसा बाबा आमकां पेमेंट केल्या उपरांत आमकां आमच्या सिस्टमान दिसपाक जाय येयलो म्हणून तो पेमेंट. तेन्ना मागीर ट्रान्झॅक्शन इज कंप्लीट न्हय. कस्टमर कितें करता, आपूण पे करता आनी चल्लो.
दीस पर्टिक्युलर इन्सिडंट देर इज नो सच थिंग अबाउट पेमेंट इशू. पेमेंट तांणी करपाक फक्त काय ना, ती बायल मनीस म्हणून मे बी ते तेमा खेळटाले ताजे कडेन. पूण मागीर केलो पेमेंट तेंच्यांनी? पेमेंट केलो पण तांकां फक्त इतलेंच सांगलें की बाबा मातशें तुमी फुडें रावा आनी पेमेंट करा. तर Okay. ते आनी मातशें एग्रेसीव आशिल्ले ते. आयज पर्रा पेट्रोल पंपाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की पेट्रोल पंपाचेर सकाळी 7 ते 7:15च्या सुमारास हांगासर एक एसॉल्ट जाल्लो आसा, एक झगडी जाली. ही जी झगडी जाली हेची पुराय डिटेल आनी अपडेट अशा तरेन आसा की काही भुरगे जे आसात, अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवल्या की हे पर्रा गांवचे लोकल भुरगे म्हणून ते लोकल भुरगे जे आसा हे आपली गाडी घेवन पेट्रोल घालपा खातीर येयले. आनी जेन्ना तेंच्यांनी पेट्रोल घातले तेच्या उपरांत जो पेट्रोल पंपाचो जो एक लेडी स्टाफ आसा त्याने म्हटलें की गाडी तुजी मातशी फुडें घे, पेट्रोल ऑलरेडी घातलेलें आसा, सो जीपे कर म्हणून. सो इतलें म्हणटा ते भुरगे जे आसात पळय ते फुडें वचपाक तयार ना, ते थंयसरूच रावले. ह्या हेचेर जे लेडी स्टाफ आसा ते मातशे खंय ना खंय अनकम्फर्टेबल जाले आनी तेणें परत एकदां सांगलें की तुमचें पेट्रोल घातलेलें आसा, तुमी मातशे फुडें वचा आनी पेमेंट करा म्हणून. ह्या हेचेर ते भुरगे आसात ते आर्ग्युमेंट करपाक लागले त्या चेडवा कडेन, लेडीज स्टाफा कडेन. वर्बल तेंचे उलोवप जाले आनी हे वर्बल उलोवप तेंचे इतले वाडले की हांगासर झगडी जावपाच्या मार्गाचेर आसली. त्याच टायमार जो लेडी स्टाफ आसा पळय तेच्या रिलेटीव ह्याच पेट्रोल पंपाचेर काम करता तो स्टाफ येयलो हेल्पा खातीर. तेणें विचारलें कितें जालां म्हणून. सो ते लोकल भुरगे आसात हे तेज्या वांगडा आर्ग्युमेंट करपाक लागले. तेंचे आर्ग्युमेंट वर्बल टॉक इतले वाडले की शेवट हातापायचेर पावलेले आसा. ह्या हेची मारहाण जाली आनी मारहाण जी जाली त्या स्टाफाचेर मारहाण जाल्ली आसा, त्या जे भुरगे कोण आसा पळय तेंच्या कडसून. हे सगळें कितें आसा पळय ते एका CCTV फुटेजीचेर हांगासर सगळें कॅप्चर जाल्लें आसा. ह्या हेचेर ही गजाल जेन्ना जे आमचे ओनर आसात पेट्रोल पंपाचे जे पर्रेकर, जे अमित पर्रेकर जे आसात हांचे मेरेन पावली, तेंच्यांनी रितसर म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर वचून कंप्लेन केल्ली आसा. कंप्लेनच्या आदाराचेर आमी आतां फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतले की म्हापसा पुलीस कितें हेचेर एक्शन घेतले ते पळय. तेंचें अशें म्हणणें आसा की आपूण जी रितसर कंप्लेन केल्या ह्या हेचेर आपल्याक क्वीक आनी फास्ट एक्शन जाल्ली जाय. जेंच्यांनी हांगासर येवन झगडी केल्या पळय पेट्रोल पंपाचेर तांकां अरेस्ट करपाची तेंच्यांनी मागणी सद्याक पुलिसा कडेन केल्ली आसा. आतां जो स्टाफ आसा हो जो इंजर्ड जाला ताका मागीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत उपचारा खातीर व्हेल्लो आसा. ताका दोळ्याक इंजरीज जाल्ली आसा, त्याच्या तोंडाक इंजरीज जाल्ली आसा आनी आतां तेची ट्रिटमेंट जाल्या आनी आतां ताका घरा सद्याक डिस्चार्ज दिल्लो आसा. पूण तेची ट्रिटमेंट सद्याक चालू आसा, त्याच्या दोनूय दोळ्याक इंजरीज जाल्ली आसा. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी पर्रा हांगासर जो सकाळी फुडें जो एसॉल्ट आनी झगडी जाल्या हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, पर्रा ह्या गांवच्यान.